लोकसभा इलेक्शन जाले त्या भाशेन इलेक्शन्स जाले आनी सांतांद्रेन ज्या भाशेन तुका रिजल्ट अनएक्सपेक्टेड जाले. वॉट इज युअर से? यू हॅव फेल्ट लायक दॅट जातलें अशें आशिल्लें म्हणून कितें? पळय कशें आसा, जो रिजल्ट येयला तितून आयज आमकांय कळून येता की आमकांय खुबशें काम करपाक जाय, कित्याक ग्रावंडाचेर काम वावरचें पडटलें. आमी जें काम केलां तेजे बाबतींत जावं जे तुमी पळयलां आसतलें लोकसभा इलेक्शन एक सेंटराचें इलेक्शन आसा. सेंट्रल इलेक्शनाचें एक दुसरे भशेन गेलां आसूंक शकता. सो हितून आमी एनालायज करता कशें आमी मीस कमी पडले, खंय आमी कमी पडले, आनी त्या प्रमाणे आमी जें आमचें काम आसा तें वाडयतले आनी त्या प्रमाणे आमी लोकां मेरेन वयतले, लोकांक सांगतले. आनी म्हाका दिसता आयज खंय ना खंय आमकां चेंजीस घडोवपाच्यो पडटल्यो. खुबशे आमकां पॉयंट्स म्हटल्यार खंय काम करपाक जाय तेजेर आमी भर दितले. बट वॉट वेंट रॉंग फॉर यू फील? सांतांद्रेन तूं लीड घेवंक शकूंक ना, वो तुका तितलें लागीं येवंक ना तूं? पळय कशें आसा, आतां तितून खुबशे पॉयंट्स आसा ते एनालायज आमी करीत आसा आनी आमच्यो ज्यो मेंबर्स मिटींग आसा, आमचे जे कॉर्डिनेटर्स आसा तेंचे कडेन आमच्यो मिटींग चालूच आसा. सो हें आमी डायरेक्टली एक्झॅक्टली आमचें इंटरनल जें आसा तें आमी तुमकां सांगपाक शकना, पण आमचें जें काम आसा म्हटल्यार जें बूथ लेवल काम आसा तें आतां आनीक वाडोवन आमी काम करून घेतलें आनी म्हाका दिसता फुडल्या हितून ऑलमोस्ट आमचें जें काम आसा तें फुडें व्हरोन आमी फुडली जें 2027 इलेक्शन आसा तें बरे पैकी कंटेस्ट करपाक. वीच आर द कॉन्स्टिट्युएन्सी आर लुकींग? वो आतां जशें तुमी पयले ते म्हणटाले तुमी सगळे 40 म्हणटाले, वो स्पेशली उमकेच कॉन्स्टिट्युएन्सी टार्गेट करतले? ते कशें आसा, ते पार्टी डिसिजन आसा. सो फूल एंटायर पार्टी जावं आमची जी कॉन्स्टिट्युएन्सी ब्लॉक कमिटीज आसा हेंचेय डिसिजन आसा आनी ते जेन्ना उलयतले तेन्ना ते फॉर्ड करतले की खंय आमी कंटेस्ट करपाचें, कितें करपाचें, त्या प्रमाणे आमी ते जातले. सो आमचे सद्याक तरी आमची इंटरनल मिटींग्स चालूच आसा, सगळे ग्रावंड लेवलाचेर कॉन्स्टिट्युएन्सी इंटरनल मिटींग्स मेंबरां कडल्यान की खंय आमी फेल गेले, खंय आमची चुकी जाल्ल्यो आसा, लोकां कडेन पावोवपाक चुकी जाल्या, वॉट एवर इट इज. सो आमी ते आतां सद्याक एनालायज करता आनी त्या प्रमाणे आमी फुडलो जो आमचो जो स्टेप आसा तो घेतले. बट इफ यू कूड हायलायट वॉट आर द थिंग्स दॅट वेंट रॉंग? पळय कशें आसा, आयज दोन सांगूंक शकता? बेजिकली कशें आसा, खूब जाणांक अशें दिसूंक लागलें की सेंट्रल इलेक्शन आसा हितून लोकल पक्षाचे त्या प्रमाणे सेंटराक वचपाक शकना, अशें खूब जाणांक उलोवन दाखयता की तशें आसा, कित्याक आमी विधानसभेक तुमकां सपोर्ट करतले, लोकसभेक आमी एक सेंट्रल पार्टीक जावं ती BJP जावं ते काँग्रेस, सो अशें सेंट्रल पार्टीक आमी हें करतले अशें तांकां दिसून येयलें. सो हो एक पॉयंट आसपाक शकता, कारण आयज तुमी पळयता आसतले आतां म्हादयचो पासून इश्यू जालो. आयज खंय ना खंय लोकल पक्ष आसलो नाल्यार तो म्हादयचो इश्यू सेंटराक वचून दामून दवरपाक शकता. जे स्थानीक पक्ष आसा तांकां खबर आसा की लोकल इश्यू कितें आसा, बट आमी तो कॉन्सेप्ट घेवन गेल्ले. बट ते सद्याक कशें आसा ताका टायम वयता अशें आयज तर आमकां दिसता की लोकांक जे अवेरनस जावपाक, जे लोकलिस्टीक आसता ते अवेरनस जावपाक टायम वयता आनी विधानसभेच्या इलेक्शनाक वचून तेच जालें टायम वयता. हेच्या पयलू जेन्ना लोकल पार्टी आसल्यो म्हटल्यार जे रिजनल पार्टीज आसल्यो, रिजनल पार्टी हेच्या पयलू गोंयान रूल केल्ले, जावं ती UGDP जावं ती MG पॉलिटिकल पार्टीन रूल केल्ले. सो हेका आतां फुडें वचून म्हाका दिसता तें जावपाक टायम वयतलो, लोकांक कडेन अवेरनस जावपाक टायम वयतलो आनी आमचे कडेन थोडे रिसोर्सीस जे आसा ते खूब कमी पडले, फायनान्शियल रिसोर्सीस आमी कमी पडले. सो त्या हितून आमचे जे पब्लिसिटी जावं मार्केटींग करपाक जाय आसली ती आमकां त्या लास्ट मुवमेंटाक, लास्ट फेजाक जी व्हरपाक जाय तेय आमकां खुबशे कमी पडले आनी तितून बाकीच्यो पॉलिटिकल पार्टी आसल्यो तेंच्यांनी तो बूस्ट केलो. बिरेशाक भिरांत आसा सांतांद्रेन? पळय भिरांत म्हटल्यार पळय खंयच्याय तूं इलेक्शनाक वचता तेन्ना कितें हांव जेन्ना फुडें सरलोलो तेन्ना पासून भिरांतेन फुडें सरनासलें, कितें तरी गोंयच्या मोगाक लागून काम करतलें म्हणून फुडें सरलें. सो हेच्या फुडें पासून गोंयच्या मोगाक काम करतले, लोकांक समज दिसता की आमी खरेंच बरें काम करता आनी गोंयकारां खातीर काम करता, गोंयचो आवाज ह्या विधानसभेन पावोवपाक काम करता, लोक म्हाका निवडून हाडटले. फाल्यां समज लोकांक दिसना जाल्यार लोक निवडून हाडचे ना. इट इज हेज सिंपल. फाल्यां डेमोक्रेसी ती आमची आनी इट इज द ब्युटी ऑफ डेमोक्रेसी, वेर आमी प्रत्येक मतदार राजा आसता आनी मतदार जेन्ना मत मारता तेन्ना तो त्या टायमार राजा आसता आनी तेन्ना मत मारून हाडटा. ह्या भाशेन ज्या भाशेन ट्रेंड जाला आनी ज्या भाशेन एक चर्चा चल्ल्या, विरेश थिंगा रावतलो वो दुसऱ्या पार्टीन वयतलो? पळय कशें आसा, आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स एक विजन घेवन फुडें सरलेले. ना विरेशाचें उलयता. हय, विरेश म्हटल्यार रेव्होल्युशनरी गोवन्स. हांव कोण अपक्ष आमदार असो न्हू, हांव रेव्होल्युशनरी गोवन्स आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स स्थापीत करता तेन्ना आमचो एक प्रमुख भागीदार आसले. आमी कित्याक फुडें सरलेले, हांव मनोज विश्वेश जावं बाकीचे जे आमचे वांगडी आसले हे फुडें सरलेले फक्त एक गोंयच्या मोगा खातीर, गोंय राखपाक आनी गोंयची आयडेंटिटी अस्मिताय जी आसा ती राखपाक लागून. आयज तुमी पळयता आसतलो गोंयांत कितल्योश्यो घडणुको जाता आनी त्यो घडणुको कश्यो जाता की गोंयकारांक म्हटल्यार लॉ एंड ऑर्डर फेल जाल्लो आसा, लॉ एंड ऑर्डर
सेंटर कसो फेल जाला, कशें मायग्रेशन जालां आनी कशें मायग्रंट येवन आयज कशें गोंयकारांचेर दबाव घालता. तुमी पळयलां आसतलें आतां आजगांवचोच रिसंट मॅटर पळय, आमी हेज्या पयलू कितलेशे फावटी हे मॅटर्स जे आसा ते हायलायट करीत रावले, मात आयज तो मॅटर लोकांक कळोन येयला, आयज कशें लँड ग्रॅबिंग चालू आसा हें सगळें कळोन येयला. सो हे जे आसा आतां रिसंटली मेडशे तुमी पळयला आसतलो, केदो व्हडलो सीज फायर जालो, केदो व्हडलो उजो पेटलो स्क्रॅप यार्डाक आनी तेन्ना कितें जालें, कितलेशे जाण आयज कॅज्युलिटी जाल्ले आसा, कितलेशे जाण हॉस्पिटलायज जाल्ले आसा. सो हे जे मॅटर आसा, हे जे इश्यूज आसा, हे जे इश्यूज आमी कंटिन्युअसली हायलायट करून दवरिल्ले, हे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षान दवरिल्ले आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जल्माक येयल्लो कित्याक जी गोंयची अस्मिताय राखपाक लागून आनी गोंयची आयडेंटिटी. You have not answered my question. There is a speculation बाबा विरेश आर्जीन रावतलो उडकी मारतलो. ना, विरेश नेक्स्ट असेंब्ली इलेक्शन येता. विरेश आर्जीन आसा, आर्जीन रावतलो आनी आर्जी फुडें व्हरतलो. कारण आर्जी फुडें व्हरपाक लागून आमी काम करता. रेव्होल्युशनरी गोवन्स म्हटल्यार गोंयची अस्मिताय राखपाक लागून. आनी फाल्यां अशें आसा की खूब जाण स्पेक्युलेशन खूब करतले, मात अशें कोणूच धरपाचें ना, कित्याक गोंयकारां खातीर आमी फुडें आसा. फाल्यां आमकां समज ना जाल्यार आमी ओगी घरा बसपाक शकता, कांय हरकत ना. मात लोकांक समज जाय आमचो आवाज विधानसभेन पावपाक, आनी विधानसभेचो आवाज खंय ना खंय लोकांचे प्रश्न जे बारीक समाजाचे प्रश्न आसा हे विधानसभेत पावपाक, आनी निश्चितपणे विरेशाकूच न्हू, रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे कितलेशे आमदार ह्या विधानसभेत पावतात. ओके.